ताच्या नंतर मागीर चवथ आयली आनी आमच्या देवळान अनंत चतुर्दश जाता. अनंत आयकलां आसता ते आमचे घरचे, ते आमच्या घरचे अनंत चतुर्दश पयलीं पासून म्हणजे आमच्या आज्यान पणज्यान केला ते आमी अजून चालूच आहा ते देवळान आमगेले. ताच्या नंतर नवरात्र. नवरात्र सगळ्यान हांगा मोठो उत्सव म्हणजे हांगा असो न्ही म्हणजे सगळ्या गोंयान म्हणटा तो नवरात्र हो उत्सव सामको फेमस. आनी नवरात्र म्हणजे कितें नवरात्री देवाच्यो. हांगा देवीचे नवरात्र भुमिकेचे हरशीं नवरात्र घटस्थापना भुमिके देवान जाता. उत्सव ताचो. मखरान देवकी कृष्ण बसता. देवकी आनी कृष्ण मखरान बसून सगळ्या फुलांनी भांगरा सगळें भांगर बी घालून हे करून 8 ते 10 कीर्तन असता. ताच्या नंतर मखराची आरती जाता आनी ते मखर हालता तुमी पळयलां आसतलें ते मखर हालप तें जालें. ताच्या नंतर दसरो ते पुनव हांगा कौल प्रसाद आसता. कौल प्रसाद म्हणजे कशें आसता दसऱ्याची शिमोलंगाची जशी पालखी जाली हांगा देवकी कृष्णाची पालखी आनी रवळनाथाची तरंगां. तरंगां तुवें आयकलां आसतलीं पेडण्यां बी जाता पळय तरंगां तशीच रवळनाथाची ह्या पिशे रवळनाथाची 3 तरंगां आनी शाण्या रवळनाथाची 2 तरंगां. ती न्हेसप तरंगां. तरंगाचो एक खांबो आसता ताका कापडांनी न्हेसप आनी रवळनाथाचो हात ते लावप पळय आनी ते भगत आसा पळय पयलीं अवसर येताले. अवसर म्हणल्यार भार. ते भार आयलो की ते उठून घेवप. आतां थंय भार येना हांगा भार येता. ह्या रवळनाथाचो पिशे रवळचो भार येता. शाण्या रवळचो भार बी ना ती पुजा तरंगाची करप आनी ती घेवन हांगा येवप. हांगा आयल्या नंतर आरती करून सिमोलंगनाक वता. सिमोलंगन म्हणजे सीमा ओलांडप ती आमचे थंय हाजे कडेन. थंय मागीर पालखी थंय बसता म्हणजे आमचे थंय खानोळ्या गणपती कडेन वतात थंय आमचो जागो आसा कंपाउंड घाल्लो. थंय ते पेडार थंय पेड आसा आनी एक देवाचो बसपाचो जागो आसा थंय पालखी बसता आनी तरंगांक एक सारको पाट आसता ती तरंगां उबी रावता आनी ते पेड आहा पळय थंय पुजा चलता. एक अर्दवर सुमार थंय पुजा अश्मंतक पुजा म्हणून आसता शस्त्राची बी पुजा आसता पळय ती थंय पुजा करप आसता. ती पुजा सगळी जाली की मागीर 2 यजमान आसता पुजेक. एक नायक यजमान आनी एक आमचो प्रेसिडेंट. ह्या दोगांची पुजा जाल्या नंतर नायक जो आसा पळय ती तरंगाची पुजा करता आनी प्रेसिडेंट आहा तो पालखेची देवाची पुजा करता. ती पुजा जशी जाली आशिर्वाद जालो की मागीर सोन्या लुटप म्हणटा पळय ते सोन्या लुटता. सोन्या लुटल्या नंतर मागीर थंय एक देवा आरती केली पालखी भायर येता तातूंतल्यान आनी ती तरंगां आसता पळय ते बोगावळ आसता. बोगावळ म्हणजे थंय कुवाळो कट करप अशें. पयलीं कोंबे हेचे मारताले तें आतां बंद आहा. बोगाव म्हणजे ती एक चोरू आसता ते कुवाळो मारप थंय आनी शेत्र करप तांचें. मागीर भायर येता. भायर आयल्या नंतर थंयच्यान सारकी येवप हांगा एक प्रदक्षिणा काडटा सगळे आनी पालखी भितर वता. पालखी भितर गेली आनी तरंगां पळय आहा न्ही मागीर त्या म्हाजनांक कौल प्रसाद दिता. कौल प्रसाद आसता पळय विभुती आनी फुलां ते मागीर कौल प्रसाद दिवपाक सुरवात जाता. अशे 5 दीस पयलो कौल प्रसाद हांगा देवकी कृष्णा स्थानार आनी बाकीचे 4 दीस आहा पळय तांच्या स्थानार. ती म्हणजे गोत्रा वायज ते कौल प्रसाद. पयलीं कौलां कशीं देवकी कृष्णाक म्हणजे देवकी कृष्णा स्थानार म्हणजे पयलीं मेळटा दार साकर आहा पळय थंय कौल जाता आनी हांगा भुमके कडेन जाता. मागीर ही 5 तरंगां एक जावन देवकी कृष्णा कडेन आनी परती 5 तरंगां एक जावन भुमके कडेन हांगा कौल करता. हांगा जशी जाली की मागीर ती तरंगां आसा पळय ते आपल्या आपल्या देवळान वता. पयलीं हांगा नायकालें घर आशिल्लें त्या नायकाल्या घरान वतालीं आनी ती तरंगां त्या रवळनाथ देवान करली. पयलीं मल्लीनाथा वतालीं ती मल्लीनाथाची आतां बंद जाल्या कारण ती रवळनाथाच्या देवाक वता. मागीर थंय रातचे तांकां नेवेद आसता आरती आसता आनी दुसरे दिसाच्यान सांजचे मागीर कौल प्रसाद सुरू. परत तशी तरंगां भायर हाडप ताची पुजा करप आनी कौल प्रसाद त्या गोत्रा प्रमाणे कौल प्रसाद सुरू जाता. गोत्र म्हणजे आमची हांगा देवस्थानची गोत्रा 7 गोत्रा हांगा. अत्री गोत्र भारद्वाज गोत्र म्हणजे ऋषी ना हे अत्री ऋषी ती गोत्रा त्या गोत्राचो हो माजून. आता अत्री गोत्रान कोण येता सगळे प्रभू त्यांची उपनावां कितें प्रभू पर्रीकर प्रभू कोलवाळकर प्रभू तांबा प्रभू गिंदे प्रभू मोये प्रभू लवंदे अशें ही नांव त्या गोत्रांनी त्या माजून त्या प्रमाणे ती डिवायड केल्ली आसा. पयले दिसा हांगा वत्स गोत्र आनी काश्यप गोत्र नारवडकार शिकरे आनी प्रभू हांकां कौल प्रसाद आसा. दुसरे दिसा पळय पिशरू दुसरे दिसा थंय कौलां ना. थंय कौलां ना हांगा कौलां आसात. नायक केणी जोशी शिकरे हांगा नायक केणी आनी जोशी हांकां कौल प्रसाद. तिसरे दिसा अत्री गोत्री हांगा त्यात सांगले तुका प्रभू आहेत. तेवटेन सगळो सारस्वत समाज जीएसबी लोक सगळे तेवटेन म्हणजे ते सातोसकार मळयेकार ते. चौथे दिसा हा पळय दैवज्ञ म्हणजे कोण शेठ सोनार तांकां तो निकळ. आनी 5व्या दिसा कवळास. कवळास म्हणजे कोण चोडणेचे मयेचे आमचे गांवचे सगळे
तशेंच हय. थंय अशें 5 दीस हो टोल प्रसाद हय. जावन हो उत्सव सांगता जाता